फाटले 6-7 म्हयने जाले नावेले आनी दवर्ले वाठारांतल्या लोकांक हिसपा भायर उदकाची बिलां येतात। आदीच उदक सारकें येना, तातूंत उदकाची बिलां लेगीत तांकां 6 म्हयन्या उपरांत येतात। चड बील आयिल्ल्यान नावेले दवर्ले वाठारांतले लोक चाळवल्यात। वेंचणुके उपरांत सगळ्यांक नेमान उदकाची बिलां दर म्हयन्याक येतली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें, पूण आजून तशें कितेंच जायना अशें लोक सांगतात। म्हयन्याची बिलां वेळार दिना जाल्यार भौशीक बांदकाम खात्यान वचून आंदोलन करतले अशी शिटकावणी थळाव्या लोकांनी दिल्या। उदका बील युनिट वाडयताय न्हू तुमी, आम प्रेशरून ना, आमगे ऊंच घरां आहा, आमगे फॅमिली आहा, आमगे फॅमिली उदक पावना। आतां ऑलमोस्ट 6-7 म्हयने जाले उदका प्रेशरून ना। आतां 2-3 दीस जाले म्हाका प्रेशर उदक ना आमगे घरा। आनी दुसरें कितें, गव्हर्मेंटान ते मंथली आमी बील दिलें न्हू जाल्यार तो स्लॅब वाडना। मनशां कितें एवरी मंथ भरूंक सारकें पडटा, युनिट क्रॉस जायना। क्रॉस जालें म्हणटकीर कितें ते 6 म्हयन्यान बील कितें दिता ते युनिट क्रॉस जाता, लोकांक पयशे घेवपाक मेळना न्हू तांकां। आनी सीएमान सांगलें ती उतर कित्याक चेंज केलें ताणें, इलेक्शना उपरांत आमी बील सारकें येता म्हणलें ताणें, आजून बील येयलें ना। आनी गरीब मनीस आहा ते कितें करतले? हे बिला बाबतींत उलोवप म्हणल्यार आतां म्हज्या हातीन एक बील आहा 15,167 रुपया। हें बील हांव नको PWD डिपार्टमेंटा कडेन जे मनीस जे आहाय ते बील दिवपाक येताय तांकां 7 म्हयने लागताय बील दिवपाक। सो तुमकडे विलेज वायज मनीस नाय धाडपाक, जरी तर विलेज वायज नाय जाल्यार तुमी स्टाफ वाडोवपाक जाय। इवन तुमी आतां हें बील धाडलें हें फकत चोरी, कित्याक युनीट जरी तो जेन्ना वाडटा न्हू तेन्ना तांकां इनकम चड येता, ताका लागून ते धाडनाय। एक तर स्टाफ घेवपाकूच जाय एनी हाव, आनी एवरी मंथ बील दिवपाक जाय, नाजाल्यार आमी दवलकार डायरेक्ट PWD वयतले आनी स्ट्रायक करतले। आनी कोण JE कोण आहा तेका, नाजाल्यार PWD कोण इन्चार्ज मेन आहा, SE कोण आहा तो ते काडपाचो आनी हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचें। कित्याक हें बील आमकां फारीक करूंक जायना रे।